आता स्लीवलेस टॉप अँड जीन्स म्हणतकूच न्हू खंय तरी वचपाचीच तयारी चालू आसा म्हाजी. खंय तें सांगतात, बट ताज्या पयलीं हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. सो आयचो हो व्लॉग आसा फक्त म्हाजें शॉपिंग अँड आउटिंग. सो आउटिंग खंय तरी आसतना न्हू अशें कितें तरी मातशें खंय तरी डिफरन्स अशे कपडे घालता. बिकॉज युजली कामार वयता आसतना म्हाका चुडीदार नाल्यार कुर्ताज हेच घालून वयचें पडटा बिकॉज प्रोफेशनलूच तसो आसा त्या कारणाक लागून. बट घोवाबर भुरग्याबर खंय तरी फॅमिली टायम आसता, आपलो मी टायम आसता न्हू, तेन्ना म्हाका जायत्या भशेन ड्रेसींग करून भायर सरपाक खूब लायक जाता. सो तेकाच लागून न्हू आतां हांव रेडी जातालें, न्हावन बीन बऱ्या भशेन घेतलें आनी फूल आंगाक बॉडी लोशन लायतालें. बिकॉज आतां गरमी वाडली एंड टॅनींग आनी जावपाक नाका म्हणून ही अशीशी कितें तयारी म्हाजी चालू आसली. बट हांव भायर सरच्या पयलीं बाबूक बीन न्हावणोवन घेतलें आनी ताजी तयारी फर्स्ट केली. बिकॉज आफ्टर एक फावटी आमी सेट जातकूच न्हू मागीर भायरूच सरपाचें आसता. देन भुरग्यांक मातशें सगळें रेडी बीन करपाक खूब वाज येता. सो फटाफट बाबूची बीन सगळी तयारी केल्ली, ताका वॉटर बॉटल कॅरी केल्ली. बिकॉज खंय भायर सरता आसतना न्हू ताका उदक हें जायच जाता आनी आतां गरमीचे दीस आसल्या कारणान बेटर अँड सेफर सायड आमी स्वताचें उदक कॅरी केल्लें खूब बरें आसता. येस आय अग्री की बिसलरी वॉटर जी आसा ती शॉपाचेरूय मेळटा आनी जायते खंय स्टॉपाचेर आसतलीच ना म्हणना हांव. बट इट्स बेटर टू कॅरी समटायम आपली एक वॉटर बॉटल, आपली एक पर्सनल वॉटर बॉटल कॅरी केल्ली खूब बरी आसता. सो हे सगळे प्रायर तयारी करून न्हू हांव हांगा रेडी जातालें भायर सरपाक. घोव बीन रेडी जावन बसलेलो आनी आमकां बायलांक मातसो टायम लागतातूच न्हू, त्या कारणाक लागून हांगा बरो म्हाजो मी टायम घेवन हांव मातशें भायर सरतालें. सो आयज मातशी डार्क शेडूच लिपस्टीक लायली एज कम्पेर्ड टू माय ड्रेसींग ओन्ली. सो पर्पल कलरचो हांवें ड्रेस घातलो न्हू, तशेंच हांवें लिक्वीड शेडान लिपस्टीक लायल्ली. बट इट टर्न आउट्स टू रेड. आय डोंट नो वाय. हें हांवें पयलीं तुमकां व्लॉगान सांगलेलें की पर्पल कलर टायप दाखयता ती, बट जेन्ना बीन लायता न्हू तेन्ना मागीर रेड शेडान वयता. सो एक हातीन वॉच घातलें, दुसऱ्या हातीन न्हू म्हाजें जें गिफ्टेड ब्रेसलेट आसलें जें सिल्वरान आसा तें घातलेलें हांवें. बट ट्राय करता आसतना वचत नासलें. सो घोवा फुड्यान गेलें आनी ताका मातसो मस्को मारलो एंड तें बीन ब्रेसलेट हांवें घालून घेतलें. परफ्यूम मारलें आनी म्हाजें रेडी बीन जावन सगळें सेटअप जाल्लें. मागीर म्हटलें आतां कितें तरी च्या टी कॉफी जें कितें आसा न्हू तें घेवनूच भायर सरपाचें. बिकॉज हॉटेलान वचोन सपोज च्या ब्रेकफास्ट लायक दनपारचें कितें स्नॅक्स खावपाक बसलें जाल्यार बेश्टें बील वाडोवन 100-200 रुपया वाडोवच्या परस घरान सगळें आसल्या कारणान न्हू म्हटलें आतां घरानूच मातशी च्या बाल्कनीन बसून आमी तिगांयनी घेतली, बिस्किट्स खाल्ली आनी आमी भायर सरलीं. आतां भायर सरतकूच फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट आमी गेली लेन्स काटार आनी एक्चुली म्हाजें एंड म्हाज्या चेड्याचें न्हू जस्ट आय चॅकअप करपाचें आसलें. मागीर थंय वचोन कळ्ळें की ल्हान भुरग्यांचें करिना म्हणून तें एक काम मातशें इनकम्प्लीट उरलें. थंयंचें काम जातकूच वी हॅव गॉन टू JV मार्ट. जें कितें म्हाजें मंथली कलेक्शन्स आसता मीन्स मंथली ग्रॉसरी आसता न्हू तें घेवपाक आनी बऱ्या भशेन जें जाय नाका तें सगळें शॉपिंग केली. बाबू एंड घोव नासलो बिकॉज ते लोक मातशे क्रोमान गेल्ले आनी हांव हांगा शॉपिंग करून म्हाजें सगळें वायंड अप जातकूच घरान आयलें. घरान आयतकूच मागीर अशें चिंतून दवरलें की आयज जें कितें आसा न्हू सामान तें सगळें बऱ्या भशेन सेग्रिगेट करपाचें. सो एक्क्यान एक डबो काडून हें सगळें हांव जितलें बीन म्हाजें ग्रॉसरीज आसा तें बऱ्या भशेन सेट करून घेतालें. हांगा हांव कितें करता उरिल्लें जें पयलीं नॅक्स्ट मंथाचें, नॉट नॅक्स्ट मंथ बट गेल्या म्हयन्याचें जितलें बीन उरिल्लो स्टॉक आसता न्हू तो एक डब्यान काडून दवरता. लायक उरलेले फोव आसूं, रवो आसूं, साकर आसूं, कितेंय आसता न्हू जें हाफ यूज्ड आसता आनी हाफ पॅकेट आतां अनसिल्ड आसता तें बीन सगळें एक डब्यान घालता. सो डॅट जेन्ना बीन म्हाजो स्टॉक काबार जाता सो डॅट आय कॅन रिफील इट म्हणून एक डब्यान सगळें काडून दवरलें. आनी दुसरे जे नवे नवे डबे आसले न्हू ते सायड बाय सायड तुमी पळोवंक शकता. हांव आतां हांगा एक एक करून फील करीत आसा. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट आमी सनरीच ऑयल यूज करता तें एक डब्यान घातलें. 3 पॅकेट लागता म्हाका मंथली सो तें घातलें. देन रवो जो आसलो तो बीन बऱ्या भशेन फोडून हांवें ट्रान्सपरंट म्हाजे जे डबे आसा जे हांवें ऑलरेडी विशाल मेगा मार्टांतल्यान पयलीं घेतले. म्हाजें घर बीन सेट सगळें जावच्या पयलीं हांवें म्हाजें सगळें कलेक्शन आसलें जें कितें म्हाका किचनान जाय आसलें तें. सो वन बाय वन सगळें हांगा न्हू डबे हांवें प्रायर जेन्ना बीन म्हाजो स्टॉक काबार जाता न्हू तेन्नाच्या तेन्ना धुवन बऱ्या भशेन सुकोवन बीन न्हू पोंदां दवरता हांव. एंड जेन्ना बीन अशें मंथली ग्रॉसरी हाडटा तेन्ना रिफील करून परतून आसा तशें ज्या जाग्यार जाय न्हू त्या जाग्यार दवरता. सो एक वाटेन रवो आसलो तो भरून घेतलो हांवें एंड दुसऱ्या वाटेन साकरेचोय डबो मातसो रिफील केलो.
थोडीशी आसली बट थोडीशी ही जी आसली न्हू ती मागीर हांवें रिफील केली सो डॅट परतून आनी मागीर त्रास नाका डबे सगळे हुस्कोन काडपाक. सो साकर न्हू चडान चड 1 ते 2 कील लागता, चड लागना बिकॉज चड हांव गोड साखर सॉरी गोड चाव पिना अँड बाबू केन्ना ताका जायी जाता केन्ना केन्ना नाकाच आसता चाय. घोव तर केन्ना घरान आसता केन्ना केन्ना घरान नासता सांजेच्या टायमार. सो साखर चड लागना बट येस कोणी येयलो जाल्यार ना जाल्यार खंयचेय ज्यूस बीन करता जाल्यार तेन्ना आमकां साखर जायी जाता. मागीर हें सगळें जातकूच न्हू हांव 3 भाशेची दाळ यूज करता. तूर दाळ, मूग दाळ अँड मसूर दाळ. मे बी हय तशेंच आसा दिसता. ऑरेंज कलरच्या दाळीक कितें म्हणटा म्हाका इतलें खबर ना बट जेन्ना केन्ना हांव दाळ करता तडका दाळ जावं नाजाल्यार गोडी दाळ जावं ही तिनूय दाळ न्हू हांव हे भाशेन डब्यान एकूच डब्यान घालता आनी बरे भशेन मिक्स करून दवरता आनी ताजी दाळ म्हजी घरान जायत आसता. सो एक्चुली न्हू पयलीं हांव हे भाशेन करिनासलें. वयली जी तूर दाळ आसा न्हू तीच हांव सिंपल घेतालें. मूग दाळ एंड दुसरी आसा दाळ न्हू तें बीन घेयनासलें ऑरेंज कलरची जी कितें आसा ती ते घेयनासलें. मागीर म्हाका पित्ताचो खूब प्रॉब्लम जातालो. म्हाकाच न्हू म्हाज्या फूल फॅमिलीक जातालो, बाबूक घोवाक बीन. मागीर वन ऑफ माय फ्रेंड येवन म्हाका सांगलें की अशें दाळ मिक्स करून हें कर, दाळ केन्नाय करता आसतना ह्या भशेन कर मागीर चड हें जायना म्हणून पित्ताचो प्रॉब्लम ना जाल्यार तकली दुखपाचें हें बीन जायना. एंड सेकेंड ऑन द फॉरमोस्ट थिंग की दोनूय टायम दाळ खावंक जायना. कोणाक कोणाक पचता तांकां पचता कोणाक कोणाक जायना न्हू. आमकां तितली संवय ना. आमकां चड करून हुमण जाय वो रोस जावं चिकन जाय हे सगळें खावपाची संवय आसा आनी दाळ रेरली खंय तरी विकली वान्स ना जाल्यार सण आसता तेन्नाच जाता. सो ताका लागून आतां हो प्रोसेस यूज करता. ओके देन जितले बीन कितें डबे भरपाचे आसले फिलअप करपाचे आसले ते भशेन फिलअप केले अँड घोवाक न्हू हे चणे जायच जाता आफ्टर हॅवींग लंच ऑर डिनर. सो ते बीन हांवें डबो जो आसा पळय तो हांवें रिफील करून दवरलो. एक्चुली हो डबो जो ट्रान्सपरंट आसा सो तो थर्ड टायम म्हाका सोसायटी चायेच्यार मेळ्ळो. फ्री मेळटा आनी दिसपाकूय बरो दिसता एंड ट्रान्सपरंट आसल्या कारणान तितून तेज्या भितर जें कितें घालता न्हू तें आनी म्हटल्यार एक ट्रेंडी टायप लूक येता. सो हे भशेन सगळें जातकूच खंय म्हाका बारीक हे डबे दवरपाचे आसले ते वन एंड वन सगळे सेट करून घेतले. किचन टॉप जो म्हाजो आसा न्हू ताज्या वयर हांवें 2 ग्रेनायट लायिल्ले आसा थंय दवरता हांव म्हाजें चडशें कुकिंगाचें जें कितें आसता तें. आनी व्हडले डबे जे आसा ते शेगडीच्या ओट्या पोंदां दवरता फूल. सो डबे 1 बाय 1 सगळे काडून पोंदां दवरले. आतां उरलो तो फूल घरांतलो म्हटल्यार नॉट घरांतलो बट गॅशीचे शेगडे वयलो फूल पसारो आसलो अँड 1 बाय 1 जितले बीन म्हाजे प्लास्टीक म्हटल्यार कडधान्य बीन हांवें सगळे रिफील करून दवरलेले न्हू तेजे प्लास्टीक सगळे लागीं करून डस्टबिनान उडयले आनी सायड बाय सायड तुमी पळोवंक शकता सगळे जो ड्राय डस्ट ड्राय पार्टिकल्स ड्राय कचरो म्हणूंक शकता तुमी ते सगळे बांदशिरे घेवन बऱ्या भशेन झाडून पुसून घेतले. आनी लास्ट एंड द फॉरमोस्ट लिक्वीड जे आसले ते बीन रिफील केले बिकॉज वीम साबणान तितली अशी आयदनां क्लीन जाता ना म्हणना बट लिक्विडान न्हू एक आयदनांक शायन येता न्हू ते साबणान येयना. सो म्हाका मंथली 2 पॅकेट तरी लिक्विडाचे लागतातूच आनी ते जायत जाता बिकॉज लिक्विडान धुल्लेली आयदनां न्हू वेगळीच आसता आनी साबणान धुल्लेली म्हाका इतली अशी धुल्ल्या भशेन दिसना. सो हें म्हाका न्हू मंथली 2 म्हाका लिक्वीड रिफील करचोच पडटा हो डबो आनी हो डबो खूब बऱ्यापैकी यूज जाता शाबणी जो आसा तो बिकॉज भितर सकयल लिक्वीड यूज करूंक शकता आमी आनी वयर जो आसा न्हू थंय सोप दवरूंक शकता. हांगा मातशें एडॅप्ट करपाक हांव उदक घालता एंड हे भशेन डबो हांवें साबणी जो आसा पळय तो सेट करून दवरलो. आनी खुबशे कितें अशें स्टॉक आसले जे हांवें डब्यान रिफील करून दवरले स्टीलच्या जे तुमकां दाखोवंक ना इतलो म्हाका टायम मेळोंक ना दाखोवपाक बिकॉज खूब टायर्ड जाल्ले सगळे 2 कामां करतकूच आनी आतां जेवण बीन करपाचें आसलें जेवणाचें सगळें वायंड अप करपाचें आसलें तेका लागून हो व्लॉग हांव हांगाच काबार करता. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टिल देन बाय.